आमचे जायज कितें आमचे हेरिटेज कल्चर ट्रेडिशन सगळेंच पाहिलें जाल्यार हे पयले घरांत हाडप आनी लोकांनी तेन्ना आसपाव म्हणप आनी लोकांक कळप की गोंयची खरी ओळख कितें हो लास्ट 2 वर्सां आमचो विचार गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणून आमी सुरवात केल्या. वर्सां काळात 2 वर्सां पयलीं फाटली जाल्यार आमी सदांच गोंयचे 2 फेस्टिवल वळख दवरून आशिल्ले, एक शिगमो आनी दुसरो कार्निवाल. आनी हे 2 आमी जरी आमकां एड्रेस टू गोवा त्या ताज्या मागीर कितलेशे फेस्टिवल जरी आमचे आसा ते केन्ना आमी दाखोवंक पावलेच ना. स्पिरिच्युअल टुरिजम जेन्ना आमी हाजेर भर घाला आनी रिजनरेटीव टुरिजम जेन्ना उलयतात तेन्ना एकादश तीर्थ म्हणजे 11 देवळां आमी ह्या फावटी आयडेंटिफाय केल्या. तातूंतल्यान लोकांनी तीर्थ स्थान म्हणून गोंयांतलो देवळां आसूं बाकीची आमची सप्तकोटेश्वर नार्वे जे छत्रपती शिवाजी महाराजांची काणी सुरवात जाली तांणी काडून दिले ते कल्चरल परिषदेन काणकोण 15 देवळां केली. आज आमी हांगा भेटी दिसता ते युनीक टेम्पल आमचें आसा गोंय थंय वारंवार वर्सां पिढीचे पिढी हो चिखलकालो मनयलो. त्या पिढीक तेन्ना शेतां आशिल्लीं ते मातयेन येवन खेळटाले. मातयेचें आमच्या हांगा कडेन कितें आसा कनेक्ट तें आमकां जाणून घेवप आनी पावसाचो एक्सपेक्ट करून पावसाचो आमकां तितको इम्पॉर्टंट आसा. पर्यावरण रक्षा आसतना आनी आमच्या सगळ्या लोकां खातीर ताजी आमी अवेरनेस तयार करप हे म्हाका दिसता आमी लोकांक सांगपाक जाय आनी हे आमी ट्रेडिशन आसा ते पयले गरजेचेर दवरपाक जाय. ह्या वर्सा फाटल्या वर्सा आमी चिखलकालो देवस्थानचे कमिटी घेवन तांचे कडेन विचार मांडून सुरवात केली. 3 दिसाचो इव्हेंट करता आसतना पयले ते लास्ट जालू देशपांडे हाडिल्लो. भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो, जे भजन सगळे जाले आनी तिसऱ्या दिसा चिखलकालो उत्सव मनयलो. त्याच पिरियडान ह्या फावटी सगळ्यांचो उत्साह पळोवन व्हडले खेळो आसा आनी आय एम व्हेरी हॅपी की ज्या तरेन रेसिप्रोकेशन मेळ्ळा वेगळे वेगळे टुरिस्ट जावन आमचे गोंयचे सगळे गोंयाचे सगळे लोक आयले, बाकीचे लोक आयले, लोक आनी स्वता गोंयकारांचे लोक आयले पार्टिसिपेट जावपाक हेच आमचे खरें गोंयकारपण. आनी हे गोंयकारपण म्हाका दिसता एक वेगळ्या हातूंतल्यान आमी दाखयता चिखलकालो दाखयता आसतना इट इज फॉर अ सायंटिफीक स्पिरिच्युअल आज आमी बऱ्या उत्साहान मनयतात आनी खातीर आमी सगळे गोंयकार सगळे पार्टिसिपेट जाल्या तांकां थँक्यू म्हणटा आमच्या गोंय सरकारा वतीन आनी आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या वतीन तशेंच देवस्थानच्या कमिटीक थँक्यू म्हणटा. कित्याक चिखलकालो उत्सव हो केन्ना कोणाक उत्सव खबरच नाशिल्लो. फाटल्या वर्सा हांव गोंयन हांगाचो ओंकार पार्टिसिपेट जाल्ले. काही फक्त विजन करून मेळ्ळो तांकां ताणें येवपाचो केल्लो आनी ताच्या खातीर सगळे कलेक्टीव जेन्ना काम करता लोक आमी तेन्ना हो एक कलेक्ट करून उत्साह मनोवपाक आमकां सगळ्यांक मजा येता. आज वेगळे वेगळे ट्रेडिशनल गेम तुमी सगळ्यांनी सगळ्या भावांनी पळयले. हे ट्रेडिशन जे कल्चर आमचे कला आसा ताची जाणीव करून दिली म्हणजे बेसीक चेंज म्हणजे टॅक्नोलॉजीच्या पूर्ण कंडिशनान आयच्या पिढीक हे उत्सव आमी फुडें वचपाक जाणीव करून दिवप आनी टॅक्नोलॉजी सोडून मातये कडेन आमकां एटॅचमेंट आसा, पर्यावरणा कडेन आमकां एटॅचमेंट आसा हें दाखोवन दिवप हो आमचो सगळ्यांचो एक प्रयत्न आसा. हो सक्सेसफूल जर जाता इट इज कॉलोबरेटिवली सक्सेसफूल. सरकार स्वता पाठिंबो दिता आनी सगळ्या लोकांचो सहकार्यान हो सक्सेसफूल जाता. ताच्या खातीर सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच उत्साहान वर्स वारंवार चिखलकालो सारकेलो इव्हेंट आनी इव्हेंट म्हणटना हें ट्रेडिशन आमी वेगळ्या हाजेर करून दाखोवपाचो प्रयत्न आसा. सगळ्यांचो हांव पाठिंबो आसलो अशी आशा बाळगता. वर्सभर फेस्टिवल्स आसतात तातूंत विविध पावलो जावं वेगळे बाकीचे हे आमकां दवरून घेवन हे आमकां दाखोवपाचो प्रयत्न आसतलो. आनी पर्यटन खातें फक्त गोवा आनी बिचीस म्हणटा आसतना गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटा आसतना रुरल टुरिजमाचेर भर दिता आसतना इन्क्लुजीव टुरिजम करता आसतना म्हणजे लास्ट गोंयच्या ग्रामीण भागाच्या सुद्दां पर्यटनाचो फायदो जावचो हे
अशा बायकेचा आजच्या दिवसात चित्रकलेचे सगळे समस्त बायकांवरती डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या सगळ्यांच्या शुभेच्छा देतात.